सान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी काळजीदार आणि पोर सोल्टिया काळजीदार आणि पोर सोल्टिया रॉक साक्षा सान लॉरेन्सा रॉक साक्षा सान लॉरेन्सा तोरणी पिरायरूच तोरणी पिरायरूच बावळता खातीर बावळता खातीर कोष्ट सोसून कोष्ट सोसून मारतीर मेलेल्या मारतीर मेलेल्या आयकामचे आयकामचे खालते मागणी खालते मागणी वरत्या विश्वासान वरत्या विश्वासान आम्ही तुझे आम्ही तुझे सोरशी सोरशी आयल्याव आयल्याव जीव बावार जीव बावार तीर बरो वसो तीर बरो वसो देवाचो देवाचो आणि आमच्या आणि आमच्या पेल्याचो पेल्याचो खरमोग खरमोग आमका आमका सोडून दी सोडून दी आमच्या आमच्या बेसा सारखे बेसा सारखे जाऊ जाऊ निष्कलपण निष्कलपण आमचे ताई आमचे ताई पर सोळशे पर सोळशे खोर खोर आमच्या आमच्या ओत्मिक ओत्मिक आणि आणि संसारी संसारी वडिलांताई वडिलांताई कालतेपण कालतेपण दाखवशे दाखवशे कोर कोर दुबळ्या दुबळ्या धाकटुल्या धाकटुल्या पिडेन पिडेन शिडेन शिडेन आणि कोष्टा आणि कोष्टा अनवरान अनवरान असलोल्या असलोल्या आमच्या आमच्या बाबा बोयणी बाबा बोयणी पावशे कोर पावशे कोर आमच्या आमच्या दुर्याच्या दुर्याच्या पोटान पोटान वावर करतेल्या वावर करतेल्या बाबा बोयणी बाबा बोयणी राख राख आणि सांभाळ आणि सांभाळ ऑन बाबार्त्या ऑन बाबार्त्या आणि बाबार आणि बाबार शेळलोल्या शेळलोल्या स्वर्गींचो उजवाड स्वर्गींचो उजवाड आणि देवाची आणि देवाची ओळख ओळख मिळूशी मिळूशी कोर कोर तुझ्या तुझ्या बोलादी बोलादी मोजुतीन मोजुतीन देवाचे राज देवाचे राज संसारान संसारान विस्तारून दी विस्तारून दी आमच्या आमच्या सोरगोरजानी सोरगोरजानी आमकां पाव आमकां पाव दोर एकल्यान आपल्यो गरजो हांगा सांगच्यो मागुया जाय ती भाव भयणां पिडेन कश्टावतात थोड्यांचे पिडेक इलाज ना हो पिडेचो क्रिस देवाचे येवजणी काल व्हरूंक देवान आपली कृपा तांचेर वतय म्हूण मागुया आनी अदीक करून ही कोरोना व्हायरसाची पिडा पसरत आसा हे पिडेचो नाश जावन मनशा कुळाची सोडवण जावंकूय मागुया आय जायतीं जाणां आपल्या जल्मांचो दीस पाळटा तांचेर आनी जेवज ह्या भावाचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया शेकी भावार्था परमणे भावार्था परमणे बोरी बोरे क्रिस्तावांचे क्रिस्तावांचे फोलादी फोलादी जिवीत जिवन जिवीत जिवो भाग्यवन मरण मरून भाग्यवन मरण मरून सरकार तुझ्या सरकार तुझ्या सांगता सांगता सासनांग सासनांग देवाक देवाक महिमा दिवचे महिमा दिवचे भाग आमका भाग आमका समेस्ता समेस्ता भावकोर भावकोर आमेन आमेन बाप साहेबाचे इंतेसांव आमचे बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राईज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां तारणी पळोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलले सोमी देव तुजे थंय आसा अस्तर्या मरे तूं सुदव आनी सुदव तुजें खुशीचें फॉल जेजू संता मरे देवाचे मये आमा बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो जाता आनी सदां सदां काल आमेन आमच्या सगल्यांचे गरजे खातीर आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे राईज आमकां येवन तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां तालीम पळोवंक दिवं नाकाय
पण वायटांत न्ही आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले स्वामी देव तुजे ते आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजें खुशीचें फॉल जेजू. सदा मरे देवाचे माये आम बापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या बलार आमेन. मोहिमा उपाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान जसो आदीं तसो जाता आनी सदां सदांकाळ आमेन. आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा आमच्या पिडेस्तांशी तूं राव सोमया. मीस भेटयता ग्रूप नंबर 4. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. तेच बरोबर हे मिसाचें बलिदान भेटयतलो फादर एंटनी लोपीस. ताचेय पासत ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. सुरवातेक आमी गीत घेवया 824 पेज 12 824. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज गोरसाच्या नोव्हेनाच्या पांचव्या दिसा तुमकां सगळ्यांक मोगाचो येवकार. आयचो विशय जावन आसा आमच्या पिडेस्तांशी तूं राव सोमया. आमच्या गोडव्यांत जायती पिडेंत जालोली आसात. तशेंच कोरोना हे मरेकार पिडेक लागून आयच्या संवसारांत उचामोल जालोलो दिश्टी पडटा. जायती आमची फामिलींतली शेजारी इश्टां ह्या गंभीर पिडेक सांपडून हॉस्पितालांनी कश्टवतात. तांकां आमच्या सगळ्यांच्या मागण्याची गरज. सालोरेसाचे जायते पिडेस लोकांक मिलाग्रिनी बरे केले. हेच मिलाग्री आयज आमच्या कश्टवतल्या बाबा भयणा थंय जावंक आमी मागता. तर सगळ्या पिडेस्तांची मागणी एक करूंक एक आख्या संवसाराक कोरोना पिडेंतली पेकोय म्हूण साल ओरसाचे मजतीन देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. प्रदीच्छा भाव भयण देव जेन्ना आमी जिवितांत कश्टवतांव दुवेसां अणभवतांव जेजू आमकां विचून काडटा. हे आपोवणें आमकां किरीत भाशेन फावो करता. कुर्साच्या मळ्यांत आमी हो कुर्सार आमी जेजू सांगाता भाग घेवूं. सायत पावटी जेन्ना दुवेसां आमच्या जिवितांत भितर सरलीं दुवेसांनी आमचें जिवीत केरीत भाशेन संकश्टांक सांपडायलीं. देवाचेर शीण देवाचेर आमचो बाबार्थ आलयलो. आयज देवाक दिन वासुया केरीत भाशेन. जरी तर आमच्या जिवितांत दुवेसां आसात जाल्यार आमच्या गोराब्यांत कोणूय कश्टवता दुखवलेलो आसा जाल्यार
देवान ये बाग आमकां फावो केलेल्या पासत दिन वासुया आनी जरी तर देवाची खुशी जाल्यार देवा लागीं मागुया साहेबा आमचेर आयलेलीं दुयेंसां आमचेर आयलेले कोश्ट पयस करूंक सायदे पावटी आमी देवाचेर आमच्या दुखांत आमच्या दुयेंसांत विस्वास दवरूंक ना देखून ह्या वेळार खालतेकायेन आमच्या पातकांची बोगसणे मागुया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव बरो अपराध ह्या पासत बागेवन सुद्दां चांकवार मुरलीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थन मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटून भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बोळ्याचे सेवेंत विस्वासी रावून आनी रोक्त साक्षाचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवून सावूंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बोळ्याचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप म्हाका बरो कर सर्वेस्वरा आनी हांव बरो जातलो म्हाका तारण दी आनी म्हजें तारण जातलें कित्याक तुजीच हांव स्तुती कोत्ता पळय ती म्हाका म्हणटात सर्वेस्वराचें उतर खंय पावलें आतां तें ताणें पाळचें आनी दाखोवचें पूण वायट विघ्नतांचेर धाडूंक हांवें कदींच तुजे लागीं मागूंक ना संकश्टाच्या दिसाक हांव त्रेकून रावूंक ना हें तूं बरें जाणय म्हज्या मागण्यांत हांव कितें सांगलां तें तुका थावें देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावन दी ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायकाक कालसान दवरात सगळीं म्हणुया ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायकाक कालसान दवरात सर्वेस्वरा मुखार येयात ताका दिनवासुया तो थीर खडो आमचो तारूक ताका वाकाणुया सबाब ताचो तालो आयच्या दिसा सरपट पडूया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो आमी सगळीं ताची पोरसां चोरवाक वेळ्ळ्यो शेल्यो सबाब ताचो तालो आयच्या दिसा चितानायकात कालसान दवरात ताचो तालो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा चिंतान आयकून कालसान दवरून सोगलीं आयती रावया सबाब ताचो तालो आयच्या दिसा चितान आयकात कालसान दवरात मेरीबाग आनी अरोन्यान मासाक खेल्ले तशें
तुमची काळजां फातरा वरी धारण करूं नाकात सबाब ताचो तालो आयच्या दिसा चितान आयकात काळजांत दवरात तुमच्या पुर्वासांनी तेन्ना म्हज्यो कोण्यो देखल्यो तरी गोरवी मनान सोगलीं म्हजेर कोलपून गेलीं सबाब ताचो तालो आयच्या दिसा चितान आयकात काळजांत दवरात उदकाराक सगळीं उबी रावया आनी ह्या खडपार हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारवटे तिचे सोयत वचचे ना सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं भाग्यवंत लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान ताका काडून उडयात म्हूण हांवें तुज्या सिसा कडेन मागलें पूण ताचें नजो जालें जेसून पोरती पाळून म्हणलें कसली म्हूण बाबार्थ नासलोली आनी खोटी पिंडकायी आनी कितलो म्हूण वेळ तुमचे सोवे हांवें आसचें आनी तुमकां हांवें सोंसचें तुज्या पुताक हांगासूर हाड आनी भुरगो लागीं येता थंयच आसतना देंवचारान ताका फडफडावन दोरनेर आपटिरो पूण जेसून मेळ्यात्म्याक बोबाट मोग करून भुरग्याक बरो केलो आनी ताच्या बापायची आदीन दिलो देवाची थोराय पळोवन सगळीं थोटाकली जेसू करतालो तितल्याय विशीं सगळ्यांक अजाप दिसतालें तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हणली तुमचे तुमी हीं उतरां घोट मनान दवरात मनशाचो पूत मनशाच्या हातांत पडचो आसा पूण ताणें सांगलें ते समजलें नात तर ताचो अर्थ तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानाक ते लिपोवन उरले आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारूंकूय तांकां भंय दिसतालें आपणा मदें कोण व्हड जायत ते विशीं ताचे भितर एक वाड उप्रासलो पूण तांच्या मनांत गोळटालीं तीं चिंतना पळोवन जेजून एका भुरग्याक घेतलो आनी ताका आपले कुशीक दवरून तांकां म्हणली जी कोण ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान घेतात ती म्हाका घेतात आनी म्हाका घेतात ती म्हाका धाडटा ताका घेतात कित्याक तुमा समेस्ता मदें जो कोण ओदीक ल्हान तोच सगळ्यां परस व्हड जेजू क्रिस्ताची शिव वर्तमान हें तुका क्रिस्ता प्रदिच्छा भाव भयणांनो थोडे म्हयनेच जाले एके कुटुंबाक बॅट दिलेली कित्या पासत तांच्या घराब्यांत घोव आनी पूत एकदम सिरियस आसले सायतीं वखदां केल्यारूय बरें ते जायनासले कसलें दुबेंस कितें खात ते दोतोरूय डायग्नोज करूंक तांचे लागीं घडनासले आनी प्रतिच्छा भाव भयणांनो ही ओस्तोरी म्हणूंक लागली ड्युरींग दीस टायम आय एक्सपिरियन्स समथींग ब्युटिफूल एक विचित्र अनुभव हांवें अनुभवलो आनी कसलो तो सणाय फादर अशें म्हणूंक लागली जेन्ना म्हजो घोव बरो नासतालो जेन्ना म्हजो पूत बरो नासतालो
The first thing that took place, my relatives, my neighbors, my enemies began to take interest in us. Munge, amcha jivitant, amcho soiro dairo, amchi sezarin, amchi sogli, poishili muncha, amka lagisari. They took keen interest. Amche pasot ti magum kalag. Dudu jadda amche lagi une sale, amka dudu diu kalag. Through this, I learned one thing, that always be other-centered person. Take keen interest in the welfare of others. Dusre swadhir yostori munuk lagli anik ek lissam ovichit onbo ame amcha gorabyat deklo. Moso put, moso go, zobor gorant magane korinasli. Ami ters kortale, misak vetale, devaspon kortale, kortale, all these things were just obligations, or maybe they were duties for us. Korung sai, shikoilam, kortale. Pun, now even one Hail Mary, it meant world to us. Ek noman murye pasun munda astana, ami rodun e magane kortale. Ek pekonicha magane korta astana purpurian, ami amso soklo bavat devachir suttale. And our faith grew strong day by day. Disa chadisak, eduvesa udeshi, amso bavat devachir vadun kalagalo. Tisre lisa, otisro unbo sanai father, ami shikli barabur. That our God is an awesome God. Amcho dev ek vichitra dev. Amcha deva lagi koruk zayena tosne kainch naam. Amcho dev ek mysterious, ek mystery koso zavnasa. Koshi bashin kedda kide kotta te kainch gomona. Ani che kide kotta amcha borepona pasotuts korita. Ani shauta munuk lagli. Father, put boros salo. Go azunoi toso chasa. Devachir shin korina. Borei dila ani susukui dev kurupa dita. Pridicha baobanum ais amcha jivitant barikshi nodor marit salar. Jadisa burge solma keta tem burge moro purian. Apla jivitant duvesa givunut solma keta. Zanti, burgi, nenti, whoever it may be, you just go and have a checkup and you'll come to know that you have or we have ample of sicknesses in our body. Amcha jivitant torek torek basachi duvesa astat. And this is the reality. Ye sot savunasa pradishana. Jadisa amka gomta ki ami duveta sao, tedat amka duvesa tso ugda seta. Amka ni aduneta ki ami duvet asao mron pradishana. Ani munis teen basani duvesa apla jivitant onbota. The first sickness and the deadliest sickness is the spiritual sickness. Munis otmik tain duvet sait veda. Aiz amcha gorabiani, amcha somasan, tu pole pridichano ek munchak devachi birat mulleli naam. Kon kidei udoita, kon kidei kurta, kon korakui marta, sogle solta. Why? Because there is no God consciousness. Munis deva aiz biena. Munshacha jivitat aiz bavart uno sait veda. Aiz yam paksve noven pradichan. How many of us have grown spiritually? All these people who have been coming for the novenas and all those who attend the novenas online. Kitli amcho abcho kitlo amcho bavart valla. Yam poilen duves and zaite bagivon toshe munta. That this sickness is the deadliest sickness. Ek paut munshachi otmittai munshacho babart devachir uno saidgelo dusri duvesa munshak lagu sadach.
दुसरे दुवेस प्रतीक्षा भावभण आज मेंटल सिकनेस असार भाषेची मनाची दुवेसा मनशाक लागू जाल्या. मनशाक राग येता, मनीस इमोशनली डिस्टर्ब जाता, मनशाक सॅडनेस जायते तरेक तरेक भाषेचे मनाची दुवेसा लागू जाल्या. दीस इज सेकेंड टायप ऑफ सिकनेस दॅट ह्युमॅनिटी इज रायट नाव गोईंग थ्रू. आणि तिसरे प्रतीक्षा भावभण कुडीची दुवेसा. हांवें सुरवातेकूच म्हणल्या, मनीस जेन्ना सोल्माक येता त्या दिसाक तान मोरो पुर्यान फोणांत वसो पुर्यान मनीस आपले कुडींत तरेक तरेक भासांनी दुबेसां घेवन जियेता. आनी आयज प्रतीक्षा भावभण आमी असलेंच कितें शुभ वर्तमानांत पळयत हांव. कितें पळयत हांव प्रतीक्षान, जे भाशेन हांवें हे वस्तुरीची घडणी तुमचे मुखार दाखोवन केली, तीन एलिमेंट्स आमी पळयत हांव. पयले सुवातेर एक किरीत भाशेन मनीस थंयसर येता आनी देंवचार बसलो मनीस मनश कांय मनीस ताका घेवन येतात. विच मिन्स दीज पीपल वर वरीड अबावट दीस मॅन. मनीस आदी एकामेकाचो हुस्को दवरतालो. दुसरे सुवातेर तांचो बाबार्थूय पळयत हांव प्रतीक्षान. जेजू सोरशी त्या मनशांनी ह्या देंवचार बसलेल्या भुरग्याक वो दादल्याक हाडलो आनीक कित्याक ह्या मनशाच्यान जेजूच्यान ह्या मनशाचेर बसलेल्या देंवचाराक काडूंक जाता. आनी तिसरे सुवातेर जेद्दां ही मिलाग्र घडटा, जेद्दां हे ही पेकोवणी घडटा, दे आर स्टन, दे आर अमेज्ड आनी म्हणटात कसलो देव असले आमी कितेंच पळोवंक ना. आनी आयज प्रतीक्षा भावभण आमी ह्या देवाचेर आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टांत आमच्या दुबेसांत आमी ताचेर विस्वास ठेवूंक गरजेची. कोण तरी एक बरोयणार अशें म्हणटा, जाणटेपण कोस्ट दुवेसा मनशाच्या बऱ्यांतली बरी भावना आनी गुणां भायर काडटा. सारकें सांगून आसा प्रतीक्षान, जेन्ना मनशाच्या जिवितांत जाणटी पिराय येता मनशा जिवितांत कोस्ट भितर सोडटात, दुवेसां भितर सोडतात, बऱ्यांतले बरे गूण मनशाच्या जिवितांतले भायर सरतात. प्रतीक्षान बरें जावंक शकता आनी वायटूय जावंक शकता. कितें वायट, मनीस जेन्ना दुबेस कोस येता खंय आसा तुमचो देव, कसलो फायदो नवेना करून, कसलो फायदो देवाचें उतर वाचून, कसलो फायदो हे रेतीर ही नवेना सो मिसाच्या बुलिदानांत भाग घेवन. एके भाशेन अ नेगेटीव एक्सपिरियन्स वेन क्रायसीस इट हज. मनीस देवा सोरशिल्लो, मनशा सोरशिल्लो, पयस पयस वेता, असले भाव भयणां संवसारांत आसात प्रतीक्षान. आनी असलीं मनशां आसात जेन्ना वेन क्रायसीस हिट हज देवा सोरशी मनीस धांवून येता, देवाची मोहिमा ओळखून घेता, दुसऱ्या सोबें हुस्को हुस्के खोटी दाखयता. आनी जोबाच्या जिवितांत जरी तर ह्या प्रवाद्याच्या जिवितांत आमी नदर मारीत असलेच गूण आमी देखता प्रतीक्षान. आयज हांवें म्हणलां, मनीस ज्या दिसाक जल्माक येता त्या दिसाक तान मोरो पुर्यान निमणी स्वास पुर्यान कोस्टोन भोंवता. जाल्यार ह्या कोस्टां उदेशी, ह्या दुवेसां उदेशी, ह्या जाणटेपणा उदेशी आमकां कसली शिकवण मेळटा काय. पयले सुवातेर प्रतीक्षा भावभण मनशाच्या जिवितांत कोस्ट दुवेस येता तेन्ना मनशाचो भावार्थ देवाचेर वाडूंक आनी चडूंक गरजेची. हांवें म्हणलां, देवा लागीं करूंक जायना तसलें कांयच ना, कांयच ना. All you need to have a faith like that of a mustard seed. Saswacha biya sarko bavat, ponsa sarko noi, kelya sarko noi. Saswacha biya ek bi puro pradichano. And you tell your sickness, move away from me, and that will happen to you according to God's design. Aiz bavat uno sait gela. Tu tujyaj jivitat nodar mar. कितें मागताय तूं, कितें मागताय तूं, कसो मागताय तूं, कसो मागताय तूं. तुका जें तुजें मायन बापायन शिकयलां तेंच घेवन आसताय तूं. केद्दांय तरी तूं दिंबेर रडून हात जोडून, सायबा हांव पातखी,
म्हज्या जिवितान दिसाच्या दिसाक बाबार तुणू सायत केला, म्हजो बाबार वाडोय आनी म्हाक मिलाग्र्यो अश्योच व्हांव तर्यो जोर्यो कश्यो बरेपण जिवितान येत रावतले। आनी जरी तर देवाची कशी तुवें कश्ट सोसचे त्रास सोसचे तोच देव तुका आदार आनी कृपा दितलो। बाबार्थ गोरजेचो चड मागणें केलें म्हणून जायना प्रतिच्छान, पूण बाबार्थान एक नमान मोरी काळसांतान रडून आड्डून म्हणलें देवाक पावलें। आमी कोणूय फुलांचो झेलो कुसलोलो देवाक घालिना, तेच भाशेन आमचें धाकटुलेशें मागणें बरें मागणें बाबार्थान केल्लें रडून केल्लें जावलें। दुसरे सुवातेर कोस्ट दुवेसां इट मेक्स अस अदर सेंटर। देव ह्या दुवेसां उदेशी आमकां दोळे उक्ते करूंक उलो करता जायते पावटी। दीस इज द फिलॉसॉफी ऑफ लायफ दॅट वी इम्बायब वायल वी लिव ऑन दीस अर्थ। आमी ही फिलॉसॉफी उजार करता, आय मी माय सेल्फ, हांव म्हजो घोव म्हजी बायल म्हजी भुरगीं, दॅट्स इट। सासूपाय नाका सासूपाय नाका कोणूच नाका म्हाका, हांव बायल भुरगीं हेंच इतलेंच प्रतिच्छान। दॅट वी आर जस्ट नॉट वरीड अबावट वॉट्स हॅपनिंग इन दिस एंटायर प्लॅनट ऑर ऑन दिस एंटायर प्लॅनट। कितलो लोक मरता, कितलो लोक उपाशी आसा, कितलो लोक रडटा, कितलो लोक विंगडो आसा, वी आर जस्ट लिस्ट बॉदर्ड। Sometimes God sends sickness, tribulations, problems in our life so that we may open up our eyes and hearts. My God, if this is my situation of life, then what about the entire universe? Dusryanchi kide kide boktad asle itle butti aylyat gorang eli na pridichano am keddat ami munta amka kide padla ogorao amcha amka mevlyar puro आमचे होप आमचे डोनेशन आमचे बरेपण आमकां मेवल्यार पुरो। लेट अस नॉट गेट वरीड शेणाचेर फातर मारून म्हजेर कित्याक येवंक जाय, नो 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 नो। हेच सोरी तर देवान आमकां म्हणलें मार जोग तीं पातकांक लागून करता तीं जोडटलीं तीं भोगतलीं। देव तशें म्हणिना, देवाचे दोळे देवाचे काळी सदांच आमचे सोबे उक्तें आनी उसक्या खातीर बोल्लेलें। आनी ह्याच खातीर देव म्हणटा जेद्दां तुज्या जिवितांत असलें कितेंय घडटा I'm inviting you to open up your eyes and your heart to the miseries of the world and the humanity and thereby reach out. Tisre swadhir amcha jivitan kost tras jante pon wo white pon yatha pridichano dev amka kirit bashir amche sobe dev amche sobe bore pon korun aple sobe wo deva sobe mohima dakunk ashada wo apli mohima dakunk aple पदवी दाखोवंक आशेता प्रतिच्छानो। आमी जाणा एकूय तरी पवित्र पुस्तकांत अशी एक घडणी आसा, कोण तरी शिश जेजू लागीं विचारता वो कोणाच्या पातकाक लागून दुवेंत आसा, कोणाक लागून वो सोंसता, ताच्या बापायक लागून आवयक लागून वो तांच्या पुर्वजांक लागून। आनी जेजू म्हणटा कोणाकूय लागून न्हू, तो हें सगळें सोंसता जाल्यार देवाक मोहिमा मेळची म्हणून। वन वी सफर वन वी आर सेक वन वी फेस ट्रायल्स एंड ट्रिब्युलेशन And when God heals us, performs miracles in our life, then He wants to tell us that God, through you, may receive glory. And yes, Pritichwa Baobanenu, Zayite Pauti, Ami ye negative elements geun jiye leo. Deo kui asa. Ami mucharut shin ke lea, mele arvodik poro yin duvesa sosrole poros. आमच्या घरच्यांनी आमच्या समाजान प्रतिच्छान, पूण हो एक बरो सहयोग आमकां केरीत भाशेन आमचो बाबार देवाचेर वाडूंक, दुसऱ्या सवें उसक्या कडेन जिवंक आनी अदीक करून देवाचेर बाबार थेवता आसतना देवाक मोहिमा फावो सांगूंक आमी आमचें समर्पण करूंक गरजेचें। ह्या विसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना मागुया, सायबा आमचो बाबार तुजेर वाडोय, दुसऱ्या सवें उसको कोती दवरूंक आमकां जागोय, आनी अदीक करून आमची उदेशी आमच्या कोश्टां दुवेसां उदेशी तुका मोहिमा फावो सांगू। आमेन। आमचो देव आमचे रोडणे आयकतात असलो देव, आनी देव म्हणटा बाबार्थान मागात आमच्यो गरजो
आमची मागणी या वेळार देवाक उबारुया. पाद्री आनी माद्री दुयेंत आसलेल्या मनशांक भेट करून तांकां वर्माशाच्या उतरांनी जिवान करून देवाची कृपा तांचेर मागुया. आमच्या गौरव्यान दुयेंत आसलेल्या पासत आनी कोरोना पिडेंत सांपडलेल्या पासत मागुया. ही आमची भाव भयणां पिडेंत आसात आनी कश्टवतात, तांकां सगळ्यांक जेजून आपलो पेकोणेचो हात लावून बरी केल्या पुरो म्हूण बापा लागी मागुया. वयचा आनी नशी पासत मागुया. पिडेवंताची सेवा चाकरी कोत्ता आसतना जायते त्रास तांकां पडटात. देवान हे ताच्या कश्टांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून तांकां बरी भलायकी फावो करूंक पापा लागीं मागुया. आमच्या पासत मीस भेटूंक आयला फादर एंटनी लॉपिसा पासत मागुया. देवान तांकां बरी सावधी दिवंक आनी आपले जिविताचे देखीन सगळ्यांक जेजुशी हाडूंक देवाची कृपा मागुया. इल्लोसो वेळ वगीच रावून तुम्ही तुमचीच पासवत मागात, गुरुच्या पासवत मागात आनी उदीक करून ह्या समाजांत तरेक तरेक भाशेनी दुबेसां आजीर आसात मनशाचे कुडीन मनांत आनी आत्म्यांत. सायबा तुजी खुशी जाल्यार एकूच दुबेसां पयस कर, ना तर सोसूंक कृपा आनी बळ आमकां दी दुनिया. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं पेटोने वेळार कित घेवया. C19 पेज 36 C19 म्हज्या भाव भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागता. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या सर्वेस्पर मानून घेवं.
प्रिदिच्छा बापा तुझा पुतान दोरलोली जीविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेंस जमनींत वंपलोल्या गोवाच्या कोण्या वरवीं आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोक्त साक्षाच्या मोरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबा पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराची सोडवणी पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुयां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुयां. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेंस तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे उत्सुकतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सपूर्णायेन पोर सोडयताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरोन तुजी स्तुती गायतांव. सगळ्या पवित्रपणाची सोद तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडसा कुरात. बाबाडताचो गूट पोरगोटूया जेजू मेलो जेजू जीवा जारा जेजू नाप्यान येतोलो जेजू
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरबणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो चेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोवे सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फ्लेपनळे आमच्या गवळी बापांक आनी सगळ्या यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे भर चलीत मुखामोल पलोवंक फावो कर आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलल्या दर एका बाबा भयणीची काकलूत कर जाय ती बाबा भयणां पिडीन शिडीन कुश्टवतात तांकां तुजो पिकोवणेचो हात लाय आयज आपल्या जल्माचो वाडदीस मनयतल्या बाबा भयणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता आंक वार मारिया देवाची माई सांगाती भाग्यवन झुजे तिचो पोती भाग्यवन दोनदुता भाग्यवन इश्तिओ भाग्यवन आसिताचो फ्रांसीस भाग्यवन क्लारा भाग्यवन वेरोनिका जुलियानी पाद्र पियो आनी भाग्यवंत आंतून आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या चेजू वरवीं त्या चेजू सांगता त्या चेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदोनानी भोय भोवतुका सासनाच्या सासना सदांच हे मनान दवरूंक गरजेची मरो पर्या देवा लागीं घडोवनात आसलें कांयच ना ही कॅन डू एवरीथींग फॉर अस ऑल ही वॉन्ट्स अस वी टू बिलीव इन हिम आमच्या बापा मागणें म्हणटा आसतना कितें भाशेन ही कृपा आनी आदार मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र सांग तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक पोक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां न्ही स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरुंदुताक म्हणली तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राज वट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुमियाची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया पीस देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी सोमया तुवें म्हजेर तर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कॉम्युनियन. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तुवन हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेता. हे घडयेक हांव तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयता आनी आखोच तुका एक पडटा. तुजे कडसून वेगळो जावं केदीस म्हाका दिवं नाका. आमेन. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लॉरेन्साच्या काळजा वरवीं आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उघड आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनेक भोगतोल्यांचे हक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हुकां पासत कोस्ट मरण लेगून सुसूंक आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासुम सर्व पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून वचुनियात क्रिस्ताची शांतीन तुमका धाडटा देवाचे वरोपकार पासत विनोती कर प्रार्थया बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्यन लॉरेन्स दुर्बळाच्या सेवेन विश्वासी रावून आणि रोग साक्षाचे कोस मरण सोसून मोहिमे वंशा वोंग पावलो ताच्या मोगा सारखो दुर्बळ्यांचो मुख आमच्या काळसांनी वाडोय आणि ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दे आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जो पवित्र आत्म्यावर जियेताय आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना देवाचो आशीर्वाद असो सदा काल आमचे थाय भाग्यान लॉरेन्साचे मजतीन देवाचो आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया